असेंब्लीचो शेवटचो दीस 15 दिसांची असेंब्ली खूब बऱ्या पद्दतीन वेगवेगळे विशय हाताळ्ळे, वेगवेगळी बिलां पास जाल्ली, वेगवेगळे रिफॉर्म्स आमी सामान्य मनशाक हाडपाक शकना. तुमी जर पळयशात जे रिफॉर्म आमी हाडले फाटल्या 15 दिसांच्या भितर हे खऱ्या अर्थान द लास्ट पर्सन इन द कम्युनिटी ताका आमी अंत्योदय म्हणटा पळय न्ही, ते अंत्योदय ह्या फॅक्टरा खातीर हाडले. आमी जितके कायदे जे हाडले ते सुद्दां समाजांतल्या शेवटच्या घटकांत रिफॉर्म हांव घरांच्या बाबतींतूच म्हणना, इवन जो डेली वेजीस वर्कर हाज्या खातीर हाडलेलो, म्हणजे म्युनिसिपालिटीचे वर्कर आसतले हांच्या खातीर हाडलेले हे, किंवा इवन दो फॉर द बिजनसमॅन हेंच्या खातीर ट्रेड लायसनान केल्लो रिफॉर्म 5 वर्सांचो वांगडा ट्रेड लायसन घेवप. खुबशे पंचायती सतयताल्योय बी तांकां ट्रेड लायसन मेळनाशिल्लें, म्हणल्यार तांकां इजी करून एकदांच 5 वर्सांचो घेवप. हे अशे वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो आहा हातूंतल्यान केल्यो. आय एम व्हेरी मच हॅप्पी, सॅटिस्फायड किंवा ह्या सेशनात खूब बऱ्या लोकांक आमी गोंयांत तशें पळोवंक वचत जाल्यार वेगवेगळे बरे रिफॉर्म्स, बरे कायदे, बरे अमेंडमेंट्स जे हाडपाक आसले. प्रॉब्लेमाचो अर्थ लोकांक कळटलो आसलो, तो पब्लिकेक कळोंक नाका म्हणून ते तेंचे प्रॉब्ली इंटेन्शन आसलें म्हणून तांच्यांनी ते डिसरप्ट केला. बिल पास जालात पण मुख्यमंत्र्यान राती तुमकां सगळ्या प्रेसाक सांगलेलें आसा की गो बाय दॅट. फाल्यांच्यान आमी आमच्या प्रत्येक मतदारसंघानय घेवन आमी लोकांक समजयता आनी लोकांकय कळटा हे अशें कांय ना. पण म्हजें मेन हें आसा की ते बील डिस्कशनाक ताका येवंक नाका आसलें, कित्याक ते बील इतलें बरें आसलें. आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी घरांत खास करून म्युनिसिपालिटी एरियेन आसा, डेटा आसा, जाल्यार तुका डेटा हांव पळोवन सांगता. अरावंड 150 घरां आसात म्युनिसिपालिटीन आसात. आमचे कडेन 2 आसात, एक कोमनिदाद एरियेन, आमचे कडेन मेणकुऱ्या कोमनिदाद एरियेन ना, साळान ना, पण लाठंबास्ते कोमनिदाद एरियेन आसात, अडवलपाल कोमनिदाद एरियेन आसा, आनी थोडी मुळगांव आनी म्युनिसिपालिटीन आसा. सो ह्या कितल्याशाच घरांत कांयच ना म्हटल्यार अरावंड आयटॅन अरावंड 300-400 घरांक आमच्या लोकांक खरोच फायदो. तुमकां कितलो फायदो जातलो तुमच्या लोकांक थंय कोमनिदाद रेग्युलेशन? ही जमीन आसा ती खूब जमीन जुनी, तरी तातूंत ज्यो कमिटी आसा तांणी भरपूर हेराफेरी केले. हांव सगळेच कबूलदारी केले म्हणून जे कोण एटर्नी जाताले, प्रेसिडेंट जाताले, ते आपले तरेन ही सगळीं कामां करताले आनी लोकांक NOC दिवन घरां बांदपाक दिताले. म्हज्या मतदारसंघांत बांदोडा कोमुलदाद आसा, मडकय कोमुलदाद आसा, वाडी तळावली कोमुलदाद आसा आनी पुणे कोमुलदाद आसा. पुणे कोमुलदादींत जर जवळ जवळ 80 इल्लिगल घरां कोमुलदादींत बांदिल्लीं आसा. बांदोडा पंचायतींत जवळ जवळ 37 घरां बांदिल्लीं आसा. मडकय टोटल नंबर म्हाका खबर ना, पूण मोर दॅन 50 वयर कोमुलदाद ही घरां कोमुलदादीची लोकांनी बांदल्या. हे सगळे आमचे गांवचे लोक आसा. इतलेंच न्हय, त्या घरा बरोबर तांणी आजू बाजू तवशीं काडटा, पोपायो काडटा, केळी रोयल्या आनी अशे खुबश्यो गोश्टी तांणी केल्ल्यो आसा. आनी तांचे खातीर हें बील आसा आनी लोकांनी हें बील आमच्या लोकां खातीर जें केलां तांकां योग्य न्याय दिवपा खातीर सगळे कोमुलदादींनी ताका सपोर्ट करपा जाय. जे कोण इल्लिगल सामके 2014 नंतर कोण आसा तांचेर एक्शन घेवपाचें. एक्शन म्हणजे घरा डॅमेज सांगलें न्हय, एक्शन ऑलरेडी हायकोर्टान डिसिजन दिलां एक्शन घेवपाक, त्या प्रमाणे वचपाचें. पूण 14 पयलींचीं घरां इल्लिगल घरां करपाक जाय, कारण हे सगळे तुमचे भाऊ बंदकी भयणी अशे लोक आसा. ओगीच तातूंत बोवाळ घालून कांय फायदो ना. हें सत्य आसा आनी सत्य हे सदांच अबादीत उरता. सुदीन बाब, ही आयज लास्ट दीस कसो पळयलो तुमी मॉन्सून सेशन? कारण आमी पळयलें की हिस्ट्रीन फर्स्ट टायम वातावरणांत हें मॉन्सून सेशन जालें. म्हाका दिसता दीस इज वन ऑफ द लॉंगेस्ट सेशन अरावंड ह्या 2-2.5 वर्सांचे, आनी म्हाका दिसता अशीच सेशनां मुखारूय चालू. पूण हिस्ट्रीन फर्स्ट टायम आमी पळयलें की 25-25 पोर्टफोलिओ एकाच दिसा आयले. ताचेर हांव कांय उलोवंक शकना. कालूच सांगलां हांवें ते मुख्यमंत्र्याच्या अखत्यारीत येता आनी त्या खातीर ताचेर हांव उलोवंक शकना. देव लास्ट दीस आज 7 किलोटीन आसा. त्यानंतर 2 मिल आसा. अपेक्षा सगळे 10 पर्यंत टायम जातलो, लेट जातलो. किलोटीन आसता.
कोणी 7 पर्यंत डिमांड सोपवतो कोमलजाची जे बिल जे पास झाले ताकि त्या संदर्भात ते आधी जे कोमलजाचे लोक आशिल्ले लोक जे गरीब लोक आसा तांकां जमीन आशिल्ली त्यामुळे ह्याच लोकांक पैसे दिवन जे आसा तांणी जे कायदेशीर न्ही तोंडी अशे पैसे दिले आनी त्यो जमनी घेतल्यो आणि मागीर म्हणजे जसो 3-3 वर्सांनी ताजे कोमलजाची इलेक्शन येता नवी कमिटी येता आणि मागीर नवीन कमिटी जी आसा ते कोर्टान वता आणि मागीर तांकां कोर्टान अशें जालें काणकोणासाठी की ह्या लोकांनी पयशे घेवपाचे घेतलेच पळय आणि आमचे स्थानीक लोक हांगा तरी काणकोणांत तरी एकूय मनीस म्हणतो भायर ना गांवांत सगळे गांवांत त्यामुळे तांची परिस्थिती कोर्टान तांकां डेमोलिशन करची ऑर्डर त्यामुळे मध्यली गांवांत आमी टेक्निकली बाकीचे जाग्यार सवय दवरना त्यामुळे जर 100 घरां जर आमी अशें जर डेमोलिश करपाक गेले आसले म्हणजे सरकारान गांव आसा म्हणजे आमदार आसा सभापती आसा अशें जर म्हाज्या मतदारसंघात जर 100 घरां जर गरीब मनशांचे मोडपाक गेले त्यामुळे जशी आमची परिस्थिती गोवा तीच परिस्थिती आसा आनी तें हें सगळें लक्षांत घेवन जें आसा न्ही तें बील हाडपाक जाय अशें आग्रह सगळ्यांक आनी त्या सर्वसामान्य गोंयकार जो गरीब गोंयकार आसा जो त्या वेळाचेर आपल्याक जगपा खातीर किंवा आपल्या भुरग्यांक फुडार जमीन घेतली आनी घर बांदलें तांकां सर्वाय करपा खातीर बील हाडपाची गरज आसा ते भायले लोक आसा म्हजें जर म्हजें एग्जाम्पल दिता की काणकोणा एकूय मनीस म्हणटा भायलो मनीस ना आनी 100% ते गोंयकार आसा नाही श्रमदानाचे घर बांदपाक पळय एखादो गरीब दिसलो की तो आमकां फक्त ताणी तागेली जमीन द्या कोमलजाय आसा हाजो आसा तसो आमचा विचार करना त्या मनशाक मदत करप इतलोच भाव आमचो त्या मनशाक मदत करपाक जाय इतलीच विशय आमचो ताजी ताणी करता तुम्ही सपोर्ट करता कशें कोमलजात बिल मागीर पळय आयकय जे सरकारान बील हाडल्या तितले आमी सगळे ताका सपोर्ट करता सरकारची बील सगळी पूण खंय तरी इलिगॅलिटी जावपाक शकता म्हणटा ते भायल्यान हे करपा रेग्युलरायज करपाक म्हणटा ना सगळे आमी जे पळोवन डिसायड करता ते प्रमाणे आमी पास करता तेका न्ही हें ना न्ही तेजे एगेन्स्ट कितें उलोवपाचें बीन तशें कांयच कळ्ळें बरें आसा सगळें चावी घेतली म्हणटा तुमी तूं कॅन्टीन बीन आसा हांगा आनी जेवण घेता सगळ्या हय पळय आमचो CM तुमची गाडी घेता आनी सभापती हे सभापती लागता सध्या चोर लागीं पावले आनी नाल्ल खूब म्हारग जाला नेवऱ्यो वेऱ्यो परत म्हारग जावपाक शकता सो कितें गव्हर्मेंटान व्हडलो 50 रुपया बीन चोर लागीं पावली न्हू आयज म्हाजें जे उत्तर दिवपाचें आसा हांव काय उलयना मेळटलें चवथी पयलीं सवाय मेळटलें पळय आतां तूं सांगता मागीर सांगता डोंट वरी काय काळजी करूं नाका रे सगळें जातलें बरी जातली हय जातलें अरे जालें तुगेलें फायदो लोकांक म्हाका कसलो फायदो जातलो तुमच्या कॉन्फिडन्सीन आतां सांगलेलो लोकांक लोक तुमचेच न्हू अरे आमचे लोक सगळे म्हाका जाता तुवें कितें जालें म्हाका कसो फायदो जातलो म्हणून आतां सांगले लोकांक कसो फायदो जाता ते प्रश्न सारके विचारलो तुवें आतां लोकांक कितें आसा पळय तुमी आज पळयता की बील जे हाडलें हें म्हत्वाचें बील अशेंच करून 2001 पर्रीकर साहेबान बील हाडलेलें आनी थंय मागीर खंय तरी काँग्रेसीचो सरकार येयलो आनी चीफ सेक्रेटरी काँग्रेसीचो जाल्लो तेणें खंय तरी थंय दिलें प्रोसिजर चालू आशिल्लो आनी हेजे खातीर जे कॉन्सेप्ट जो आसा आज पळोवपाक गेल्यार कोमनिदादीच्या जाग्यार हांव एक कोमनिदादीचो मेंबर म्हाजे कोमनिदादीचो आनी तितून कितें जाता की लोकांनी ऑलरेडी एनक्रोच केल्ली वर्सां कितलींच वर्सां आतां बिलाची कट ऑफ डेट जर पळयली जाल्यार थंय तुका कळून येता की 15 वर्सां पयलीं म्हणजे 28 फेब्रुवारी 2014 प्लस तेजे पयलीं 15 वर्सां म्हणजे आयच्यान 27-28 वर्सांची पयलींचे लोकांकूच रेगुलर जातले जो कॉन्सेप्ट जो आसा आनी कित्याक ते इतले हें करताले ते सो म्हाका दिसता जे मूळ गोंयकार आसा हो गोंयकाराचे जे विशय आसा हो ऑनरेबल CMन बरे अत्यंत आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टरान घेतला हो फुडें गोंयकारांक फायदो जातलो जेन्ना जाता पळय आतां तांकां लिस्ट कळटलें आनी मागीर हे ऑपोजिशन जे लोक जे बेश्टे नाकाले बोवाळ मारता आनी कितें कितें उलयता बसता खंय आनी कितें करता तांकां कळटलें जेन्ना गरज पडटा पळय हे लोकां फुडें वयता तेन्ना हे लोकांनी ताका विचारपा जाय
आतां तितू भितर जर एक थोडी गोष्टी जाल्यार 20-30 इयर्स पयलीं जर कोण जर सेटल जाला तांकां जर थोडे आउट ऑफ 100 एक 4-5 जण 7-8 जण ते जावंक शकता हांव ना म्हणना तुमचे जे कॉन्सेप्ट ऑपोजिशन आसा तो पूण 100% गोंयकाराक फायदो जातलो हे ऑनरेबल सीएमान उलयता तेन्ना सांगतालो तेका उलोवपाचे विचारान आयकपाचे विचारान ते नाशिल्ले तांकां आपणाचो मुद्दो आहा अरे सीएमान सांगले तुमी डिबेट करा तुमी सांगा चुकीचें कितें आहा पूण ते कशेंच आयकपाक रेडी नाशिल्ले आपणाचो विशय आहा तोच म्हणटले आनी बसलेले हांव एक सांगता कितें आहा थोडे गोंयकारांक तितू जे आसा म्हत्वाचें की कोमनीदादीन हय म्हणपाक जाय एसेंट टू द कोमनीदाद इफ कोमनीदाद रिजनेबली डिसायड्स जाल्यार ते मागीर भायर म्हणटले मागीर पळया न्ही पूण पयलीं इट इज नॉट दॅट डायरेक्ट जॉब करून गव्हर्मेंट कोमनीदाद जागो घेता ते क्लियरली बरयल्लें आसा बिला भितर की विथ द कन्सेंट ऑफ द कोमनीदाद सो म्हाका खबर ना ऑपोजिशन जे आसा फक्त करपाक जाय नाटकां बिश्टेच करता अशें म्हाका दिसता तुमचेर पण ऑपोजिशन चडूच बेजार आसा तुमचेर पण ऑपोजिशन चडूच बेजार दिसता म्हजेर हांव सिनियर एमएलए बस आनी सिनियर एमएलए जाणा म्हाका थोड्यो कळटा आनी जेन्ना ती सीएम कोण सांगता सीएमान तांकां डिस्टर्ब करूं ना आनी तूं जर एसेंब्लीचेर पळयता तांकां डिस्टर्ब करतना आपणा बस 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 म्हणटा आपणा डिस्टर्ब करनाका म्हणटा आनी जेन्ना आनी कोण मिनिस्टर उलयता तेन्ना ते डिस्टर्ब करता सो हितून भितर तुमी पळया मरे कितें आसा तें तुका कळटलें कितें आसा तें हांवें सांगपाची गरज ना हांव डिस्टर्ब करपाक प्रश्न ना हांवें फक्त सांगलां की जेन्ना उलयता सीएम रिप्लाय दिता तेन्ना तुमी उलयनाका न्ही तुमकां प्रश्न सीएमान सांगलें तुमचो प्रश्न आसा तो मागीर विचारा पूण ते करपाच्या विचारान ते नाशिल्ले ही परिस्थिती दिसान पळयल्या की 2 बिलां मेजर बिलां ती पास जाली एक म्हणजे जो कोमनीदाद लँड जे एन्क्रोच लँड आसा जी इनलिगल लँड आसा तेजेर लिगलायज करपाचें एक बील जालें आनी दुसरें बील जें जालें तें म्हणजे ती लँड जी आसा ते लँडाचेर कितें स्ट्रक्चर बांदला तो रेग्युलायज करपाचो आनी स्ट्रक्चर जो आसा तो रेग्युलायज करपाचो सो लोकांनी कन्फ्यूज जावचें न्हू कित्याक 2 डिफरंट बिलां आसा दोनूय डिफरंट बिलांचेर आयज पळयता की चडशी जी कोमनीदाद लँडाचेर जे आसा ते भायल्यांनी स्ट्रक्चर्स बांदलेले आसा घरां बांदलेलीं आसा आनी ती आयज लिगलायज करपाचो सरकाराचो प्रयत्न जो आसा काल ते बील पास केल्लें आसा सो हेजो आमी सगळ्या ऑपोजिशनांनी अपोज केल्लो आसा तशेंच जे रेग्युलायजेशन जो कायदो तांकांच रेग्युलायज करपाचो जी घरां स्ट्रक्चर बांदलेलें आसा तो एक कायदो हाडलेलो आसा तुमकां कितली कोमनीदादी लागता आमकां ऑलमोस्ट 7 सुमार कोमनीदादी लागता कितली घरां भायल्यांची आसा पळय आमच्या हितून तर तितली प्रमाणान ना पण तुमी पळयता आसतना चिंबला हांगा खूब इंदिरानगर म्हणून बस्ती आसा तुमी जुवारीनगर हांगा सांकवाळे पळया तुमी मडगांव मोती दोंगर पळया तुमी फुकटनगरी म्हणटा हांगा म्हापसा पळया तुमी टाकीवाडा जावं साईनगर जो आसा तो उसगांव पळया तुमी बाकीचे खुबशे एरियेनी जे कोमनीदाद जागे आसा लालागी बस्ती थिवे हे प्रत्येक कडेन कोमनीदाद जे जागे आसा ते कोमनीदाद जागे आयज भायल्यांनी हाडिल्ले आसा आनी तेंय घरां बांदलेलीं आसा व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्यो बांदलेल्यो आसा कोण गरीब म्हणूंक शकना तांकां कित्याक आमी हेज्या पयलू कितलेशे एक्सपोज केल्ले आसा आमी वचोन ते सायट विजीट सायटीर वचोन दाखयल्ले आसा कितलीशी इनलिगल बिल्डिंग्यो बांदल्या सो ह्यो बिल्डिंगांक तुमी लिगलायज करता आनी गरीब म्हणटा आनी गोंयकार म्हणटा हे गोंयकार न्हू आयज आमचे घर ही मोहीम म्हणून राखोवंक सोदता नाल्यार हांव परत एकदां सांगतलो की आयज गोंयकारांक जांकां घर ना तेंची सर्वे करपाची गरज आसली मात ती सर्वे जावंक ना होमलस कोण गोंयकार आसा तेजी सर्वे जावपाची आसली तें जावंक ना आनी तांकां घरां दिवपाची गरज आसली तीय जावंक ना सो आमचे घर म्हणून अशी स्कीम काय ना आयज भायल्यांचे घर ही स्कीम आयज ह्या मुखेलमंत्र्यान आनी बाकीच्या कॅबिनेट ह्या आमदारांनी जे रुलींग एमएलएस आसा हेंच्यानी हाडलेले तुझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन भायले कोण ना भायले आसा ना म्हणना हांव थोडे भायले आसा पण कितले आहा तितून गोंयकार खूब कमी आसता तांकां फायदो जाल्लो नाका म्हणून पळय हांवें केन्नाच म्हणूं ना गोंयकाराक फायदो जाल्लो नाका म्हणून आमी प्रत्येक वेळा म्हटलां की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जो कोणाचे नीज गोंयकार आसा तांकां लिगलायज करा तुमी कांय हरकत ना पण जो भायल्यांक तुमी लिगलायज जागे हाडिल्ले आसा तांकां तुमी गिफ्ट दिता कारण तुमी आयज कर्नाटका तुमी वचोन पळया तुमी यूपी वचोन पळया कर्नाटका 50 पटींनी व्हडलें आसा गोंयाकून सो थंय गेले जाल्यार आमकां मेळटलें तुका मेळटलें जाल्यार तूं पळय तूं समज कर्नाटका वच कर्नाटकात तुका 50 पटींनी जागो दिता नाल्यार इल्लो 300 स्क्वेअर मिटर पासून जागो दिता नाल्यार ते पळोवया नाल्यार आमकां दिवपाचें आमकां कंपन्सेट करपाचें कर्नाटका नाल्यार कर्नाटकाची बॉर्डर आसा लागींच आसा
दिता नाल्यार पळोवया. इलिगल एन्क्रोचमेंट येयले पळय तेका ते पर्टिक्युलर सगळे कम्युनिटीर तेच रिस्पॉन्सिबल न्हू, तेंच्यांनी केन्नाच आवाज काडूंक ना इलिगल. हय पळय कशें आसा, कॉमनवेल्थ रिस्पॉन्सिबिलिटी एक जाली, दुसरी म्हणटा ती सरकाराची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. कारण कितें आसा, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत तलाटी जावं मामलेदार जे आसा तांकां कितल्योश्यो कंप्लेन येता. आमी कितल्योश्यो कंप्लेनी घातलेल्यो, त्यो केन्नाच एक्शन घेवंक ना. कितलेशे स्लम्साच्यो जो सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा ती आमी दाखयल्ली, हेजे पयलू स्लम्स जे आसा ते सगळे आमी ऑर्डर दाखयल्ली. सो ते केन्नाच एक्शन घेवंक ना. सो हितून इतलेंच कळटा की हो जो सरकार आसा हो भायल्यांचो वोट बँक जी पॉलिटिक्स आसा ती वोट बँक पॉलिटिक्स करपाक सोदता. हो गोंयकारांक सपोर्ट करपाचो खंयच तांकां तकलेन ना. लास्ट एक 20 पॉइंट प्रोग्राम आसा न्हू, विकल्या घरा ती लिगरायज करपाक सीएमान काल सांगला. त्याच्या 2 दीस पयलू हांवें एक्सपोज केल्लो की 20 पॉइंट प्रोग्राम जो चिंबेल गांवांत आसा हांगा भायल्यांनी जागे जे आसा ते एग्रीमेंट मारून भायल्यांकूच दुसऱ्यांक दिल्ले आसा. सो दुसऱ्यांक जेन्ना तुमी जागे दिता जावं लिगली करूंक शकना. आतां पळय प्रत्येक आयज हो सरकार जो आसा तो लीगल करपाचो सरकार जाल्लो आसा. तर सरकाराक आनी कांयच पडलेलें ना. अनकॉन्स्टिट्युशनल जे आमकां कितलेशे वेळ म्हणटाले आयज हो सरकार अनकॉन्स्टिट्युशनल हें प्रूव जातलें. आतां कितलेशे जाण कोर्टान वयतले पळय तेन्ना कळटलें हांकां की हे कशें अनकॉन्स्टिट्युशनल आसा. हांगा हिमाचल प्रदेशाचो एक्ट येयल्लो आसा तितून क्लियर कट सांगलेलें आसा, तेंच्यांनी कितें लिगलायज केल्लें. सो तितून क्लियर कट सांगला की अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून. सो सेम ह्या सरकाराकूय लागतलें. तुमी वयतले कोर्टान पळय आयज सगळे कोमुलदारीचे ऑलरेडी आमकां सांगलेलें आसा की ते कोर्टान वचपाचें आसा म्हणून. सो ते मूव करता, आमी तांकां पूर्ण पार्टी मूव करतले. थँक्यू. असेंब्ली म्हणटा ती सर्कस कशी केल्या. जे कितें कायदे कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज खंयचो मतदारसंघ कोसळटा तो जितो उरपा खातीर खंयचे एक फुलोवन दवरूंक जाय, फुलोय पापड करूंक जाय जाल्यार एक बील हाडलें. अशें करून बिलां पास जाल्लीं. आज एक युनिवर्सिटीचें बील येता, ते गोवा युनिवर्सिटी म्हणून कितें तरी आसा ती मेकळी करतात त्या. सो अशें खूब करतात आनी मागीर आमी प्रोटेस्ट करता तुमकां 11 वरांचेर रातचें कम्युनिके येता की ना व्हिडिओग्राफी करप ना म्हणल्यार कितें गोंयचे जनतेन आमी थंय बसून जे बोवाळ मारतात तें पळोवप ना. म्हणल्यार हें कितें, ही सारकी लक्षणां इमर्जन्सीची. म्हणटकच प्रमोद सावंत काय इमर्जन्सी वेळार नाशिल्लो, ताणें ते राजेंद्र आल्लेकर जे कोण आशिल्ले पळय इमर्जन्सीन जे कोण सफरर्स आशिल्ले तांकां विचारचें कशें आशिल्लें काय म्हणून. थंय बी तेन्ना अशेंच रातचे लेट हें येताली की बाबा हो पार्ट सेन्सर जालो, हो पार्ट पेपरार येवचो ना, हो काळो उरतलो, हो इंडियन एक्सप्रेस येवचो ना. अशें टोटल एडिटोरियल पेज काळी अशी केल्ली इंडियन एक्सप्रेसान छापिल्ली आहा. सो हें जें ते सांगतात पळय कॉन्स्टिट्युशनाची हत्या म्हणून ताणें ती आतां फक्त तांणी कसलोच ऑर्डर ऑफिशियल काडूंक ना. आनी तुमी बी सुशेगाद ओके आहा, तुमकां आयले 11 वरांचेर दाखोवनाका म्हणून. तुम्ही दाखयला ना ते हांवें पळोवना, हांव न्हिदलो मागीर. विजय बाब आमी सीएमाक विचारले हे 15 दीस आसा ते पुरो सही आशिल्ले काय म्हणून ऑपोजिशन बॉल मारता 15 दीस पावले. सीएमान कितें म्हणलें की 15 दिसांनी तो ऑपोजिशन जाम पडलें म्हणून. आमी खंय जाम पडलें, तुका दिसता हांव जाम पडला म्हणून? हांव आहा मरे सार सीएम कसो आहा आनी हांव कसो आहा तो पळय. सीएम दुसरे सायडीन ताण आसतलो, आमी टेक पळय 18 दीस आसूंकूच जाय आसलें. सगळ्या कडेन 18 दीस आहा. केरळान 18 दीस गेले खेपे केल्ले, आमी 18 दीस गेले खेपे केल्ले, आतां 15 केला. 3 दीस कापल्या. 3 दीस कापल्या कितें हांच्यान जायना. हांचे इतले नंबर आसून पसून हांची अवस्था कितें जाता ती सगळ्यांनी पळयलेली आहा. ताजेर आनी आमी उलोवना. तुमी यू ऑल शूड बी द आय थिंक द जजीस ऑफ वेर एवरीबडी स्टँड्स वेदर इन द रुलींग ऑर इन द ऑपोजिशन. सर तुमच्यांनी जनता दरबार घेतलो सगळ्या तालुक्यांनी, जे लोकांची ग्रेव्हन्सी तुमच्यांनी आयकले मांडले तुमच्यांनी सगळे जे पॉसिबल आसलें मांडल्या. हांव ताजें सारकें एक्झॅक्ट असेसमेंट करून परतू प्रेसा फुडें येतलो. सारको हें करून की हे म्हणजे आशिल्लें हें म्हाका काडूंक मेळ्ळें, हें म्हाका काडूंक मेळना आनी मेळ्ळें आनी ताजें एश्युरन्स कितें मेळ्ळा आनी ताजें हांव फुडें फॉलोअप कसो करतलो तें बी हांव सगळें घेवन येतलो. ओके. काल जे बील हाडलें तेन्ना बील हें सगळे मूळ गोंयकार जे आसा तांच्या फावरात आशिल्ले. जे इतले वर्सां तांचेर एक टांगती तलवार आशिल्ली, नाजाल्यार तांकां आपलो हक मेळनाशिल्लो, आपल्या जाग्याचो हक मेळनाशिल्लो, जाग्याचो हक्क दिवपाचो हें एक. आनी ताजेर जेन्ना डिस्कशन सुरू जालें सीएमान ताका वेवस्थीतपणे सगळें एक्सप्लेन केलें, पूण ऑपोजिशनान ताजेर एक व्हडलो बोवाळ केलो. हे बील सुरवात जावचे पयलीं पसून ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस तांचे भितर डिस्कशन चलतालें की हें बील स्टॉल करचें म्हणून. म्हणजे तांकां हाजेर डिस्कशनूच नाका आशिल्लें. म्हणजे मूळ गोंयकारांक बेनिफीट मेळचें म्हणजे काँग्रेसीची ही संवयूच आसा जो आसा तो असोच रेंगाळत दवरलो.
अजून आमी 60 वर्सांनी पयल्ले आसा की प्रत्येक इश्यू जो आसा असो ताटकळत दवरपाचो आनी ताजेर राजकारण करून मतां कशी मेळोवपाची ही काँग्रेसीची चाल पयलीं पसून आसा ती बी ताणें काल सीएम परत परत तांकां रिक्वेस्ट करतालो की डिस्कशन करा, तुमी ताजेर उलया, आपूण तुका कित्या खातीर हाडला, कोणाक फायदो जातलो हें सगळें सांगता. इतलें आसून पसून तें न आयकता वेलान वचप ही तांची संवयूच जाल्ली आसा. 7 जाण वेलान वचप, बोवाळ करप, पेपर मारप एकामेकांक. सो खूब दुर्दैवी आसा. म्हणजे गोंयकारांच्या अगेन्स्टूच आसा काय कितें? काँग्रेस पार्टी नाल्यार बाकीच्यो मूळ गोंयकारांच्या अगेन्स्टूच आसा काय कितें? नाल्यार तांकां सपोज तांचो रायट दिवपाचें काम ह्या भारतीय जनता पार्टीचो सरकार करता जाल्यार तुमी तातूंत भितर अडखळी कित्याक हाडटा? तुमकां तांकां आपलो हक्क मेळ्ळो नाका काय कितें? हो मोठो प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. एलिगेशन की चड हें वयतलो भायल्यांक म्हणून तें एलिगेशन तेंचे ऑपोजिशन. ना काल आमी जेन्ना हें केलें तेन्ना हाजो बेनिफीट मेजॉरिटी गोवन्सांक वतलो. मेजॉरिटी गोवन्स जे हांगा आसात इतलीं वर्सां मूळ गोंयकार आसा तांकां वतलो. साहजीक आसा. आमी एकदां म्हणटा की तांचे बरोबर जे 2014 पयले ते आसा तांकांय मेळटलो. म्हणून आमचो हेतू आसा हो मूळ गोंयकारांक ताजे बेनिफीट मेळचो आनी ताजे बरोबर सपोज कोण हक्कान सपोज बाकीचेय मागतात जाल्यार तांकां कितें मेळचो न्ही? तांच्या हक्कान लिगली सपोज ते त्या फ्रेमवर्कान बसता जाल्यार तांकांय कित्याक मेळचो? त्यांक बेनिफीट मेळचेच. म्हणून मेन हेतू आशिल्लो तो सगळे मूळ गोंयकारांक जे हे आशिल्ले मेळपाक जाय तो मेळपाचो. ओके. आनी लास्ट प्रश्न म्हणजे ओवरऑल म्हणजे 14 दीस 15 दीस कशे पळयता तुमी जे जाले ते? ना खूब बरें डिस्कशन जालें, खूब बरी बिलां पास जालीं, खूब बरे बरे विशय सरकारा मुखार आयले, खुबशे सोल्युशन सरकारान हाजेर केली. हांव आदरणीय आमचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे अभिनंदन करता. पळय कालचें जें बील आसा पळय आमचें रेग्युलेशन ऑफ लँड ऑन गव्हर्मेंट लँड हें एकदम इम्पॉर्टंट बील आसा आनी हेजो मॅक्सिमम फायदो जो पळोवपाक गेलो जाल्यार आख्या गोंयकारांक जातलो. आनी स्पेशली म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जेन्ना हांव म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे उलयता मुरगांवचे आमची जी मुरगांवची घरां आसा तुमकां सगळ्यांक खबर आसा हांगा सगळे गांवचे लोक येवन तशेंच भायले लोक येवन हो आमची कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोक येवन रावपाक लागला. आनी ही सगळी जी घरां आसा ती 90% जी घरां आसा ती ऑन गव्हर्मेंट लँड आसा, गव्हर्मेंट जाग्याचेर आसा. आनी ही जर रेग्युलायज जातली तर त्या लोकांक आयज एक व्हडलो आदार जातलो. कित्याक आयज त्या लोकांक लोन घेतलो लोन मेळना, घर रिपेरिंगाक लोन मेळना, कसल्याकूच कारणाक लोन मेळना. आयज गव्हर्मेंटाचे डिसिजन घेतलेले आसा ते म्हाका दिसता मॅक्सिमम फायदो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीक जातलो. ऑलमोस्ट 11,000 आमची हाऊस टॅक्स आसा म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन वॉर्ड नंबर 1 to 9 पर्यंत. तेजे भितर अरावंड 5,000 घरां आसा. तेजे भितरली 4,000 जी घरां आसा ती आमची गोंयकारांची घरां आसा. अरावंड 1,000 सुमार ही जी आसा ती भायल्या लोकांची घरां आसा जे जाल्लेले आसा. सो म्हाका दिसता हो मॅक्सिमम बेनिफीट जो आसा तो एक्च्युअल आमच्या गोंयकारांक जातलो. आनी म्हाका दिसता हे काल बील पास जाल्लेलें आसा. ऑपोजिशनान कित्याक हेजेर आवाज केला म्हाका खबर ना, बट हेजो बेनिफीट आमच्या गोंयकारांक जातलो. म्हाज्याच कॉन्स्टिट्युन्सीन न्हू बट आख्खे गोंयभर ह्या लोकांक बेनिफीट. सगळें बंद केलो आहा. काजरांक सावंड बंद केलो आहा, भितर मायक बंद कोताय, वयत थिंगसून सगळें बंद कोताय. सो आतां म्हाका दिसता हे सरकाराक आम सगळ्या लोकांनी एकठांय करून हेंकांय घाट धाडून तेंकां बंद करपाचो वेळ येयलो. आज निमाण दीस. आज हें सगळें जात कित्याक? भंय मुडो ना, भंय मुडो ना. पयलीं कलेक्टरा बी भिताले. तुमी जाणा न्हू कलेक्टरान सांगोच म्हणजे करूं जाय. आज हांव तुमगे कॉन्स्टिट्युन्सी दाखयता. ही सेकंड लेटर कलेक्टराक येयली, सेकंड लेटर गोईंग टू द डेप्युटी सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस, असिस्टंट डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट आनी एक्झिक्युटीव इंजिनियर PWD स्पीड ब्रेकर घालपाक. वार्का ग्लोरिया डॉक्टर म्हूण आहा थिंगा स्पीड ब्रेकर घालपाक सेकंड रिमाइंडर फ्रॉम डेप्युटी कलेक्टर ऑफिस. डेप्युटी कलेक्टर इज सेंडिंग 2 रिमाइंडर्स तरी पूण हेंगा वचनाय. भंय ना. प्रॉब्लम इज देर इज नो फियर. सेल्वीन म्हणटा तो भुरगो हे स्पीड ब्रेकरा हाटी लागला इतली वर्स जाली पूण आतां 2 लेटर जाल्यो डेप्युटी कलेक्टर. सो भंय म्हणो ना. म्हाका दिसता आतां काल जें भुमिपुत्रा तुमी चोयलां रातिको जें बील तें हाडा अशें गो रातिको हाडा भुमिपुत्रा. हें भुमिपुत्रा आतां लोकांक खणांक घालपाचें बील, लोकांक वचोन पयशे घेवपाक बील. हे आतां इलेक्शनाचे पयशे लोकांक वच्यान घेवपाक 300 स्क्वेअर मिटर तुवें पयशे भरपाचे ते तूं फोटिंगपणान रेग्युलरायज कोत म्हूण सांगतले. ते रेग्युलरायज केन्ना जावपाना कित्याक हें बील इलिगल आहा. लोकांक हे सगळे पयशे घेतले आनी मागीर म्हटलें आमी कोतले, आमकां पोतोन वोट माराय आमी कोतले. सो आमगे गोंयकारांक सगळ्यांक सांगोता हेंगेले रेग्युलरायजेशनाक भानगडी पडनाका. हें फोटिंग बील कोण पयशे हारीको नाकाय 300 स्क्वेअर मिटरा. जस्ट वेट अँड वॉच. नाजाल्यार 16B भाशेन जे पयशे घायले ते सगळे वयतले लोकांचे.
एकूच म्हाका दिसता बेंजीन सांगले ते जशेन म्हाका सुद्दां सरकार गोंयकारांक मूळ गोंयकारांक फटयता आनीक असली जी बिलां इट सपोज इलिगलिटी म्हणजे हितून इलिगल कर आमचे गेले आनी 5 वर्सां तो रेग्युलायज करतले हे म्हाका जावपाक बंद जाय आनी जे सरकारान स्टेटमेंट केला 95% ऑफ गोवन्स वील बेनिफीट आय थिंक इट इज उल्टा 95% आउटसायडर्स वील बेनिफीट ओन्ली 5% गोवन्स वील बेनिफीट सो आमगेले एज अ ऑपोजिशन वी हॅव ऑल स्टूड टुगेदर आनी BJP म्हाका सुद्दां देव बरें करूं म्हाका म्हणपाक गरज आसा कित्याक हें बील आनी म्हाका सुद्दां सगळे 7 ऑपोजिशन एकठांय जाले विच इज अ व्हेरी गुड सायन ब्लेसिंग इन ना बट एक सेपरेट क्वेश्चन जालें काल आमी सगळे एकठांय दिसते पळय सेकंड व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग वॉट आय वॉन्ट टू मेक अ मेन्शन इज दॅट आय हॅड आस्क्ड फॉर अ बस स्टॉप एंड इन डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल साउथ कलेक्टरान ती ऑर्डर केली आनी आज म्हाका दिसता ते बस स्टॉप आज काम चालू केलां थिंगा दे आर पुटींग दॅट बस स्टॉप विच इज अ व्हेरी गुड सायन विच वील गिव रिलीफ टू मेनी गोवन्स जे साउथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलां येताय सो आय थँक द गव्हर्मेंट फॉर डुईंग दॅट एटलीस्ट एक तरी बस स्टॉपा लोकांक त्रास तरी कितें कळ्ळें सो आय थँक द डिपार्टमेंट फॉर डुईंग दीस सिमिलर वे आमगेल्या कुंकोळ्यांक एक बस हे मायलें व्हेकल मायलें फॉर द पुलीस स्टेशन इट्स अ लॉंग एक न्यू आनी एक गाडी दिल्या कुंकोळे पुलीस स्टेशन सो कितें केलां तें केलां म्हणटाय आमी केलां रॉंग केलां गोंयकारां पासून रॉंग केलां तें रॉंग म्हणटाय तुजे कोमनिदादीन कितली घरां आहा गोंयकारांची आमगे कोमलदाद एक आय हॅव टू चॅक हार्डली आय थिंक सो राउंड अबाउट सद्या एक 20 जाणांची 15-20 जाणांची आसतली केपें मतदारसंघात बट आउट ऑफ दॅट मेनी प्लेसीस आउटसायडर्स हॅव टेकन सी इट इज नॉट द क्वेश्चन ऑफ कितली गोंयकार आनी नॉन गोंयकार अरे हांव स्वता सगळे त्रास करून सगळे फॉर्मेलिटीज करून सगळी कोता आनी हांव गोरबांत आनी कोण येतलो गोरबांतल्यान सरकार दिसता रेग्युलायज केलो वॉट इज द पॉयंट कांयच म्हणटा हुंया दीस इज वॉट वी आर फायटींग फॉर हे आम प्रोमोट करपा जाय हे इलिगल आनी प्रोमोट दीस इज प्रोमोटींग वॉट इज इलिगल दॅट शुडंट बी देर बिकॉज जस्ट बिकॉज ऑफ वोट बँक तूं वोट बँकालो समज गोंय काबार करता देन वॉट इज द पॉयंट सी वी आर हियर एज गोवा लँड गोंयकारां पासून गोंय हितान चिंतपा जाय हे चिंतताय ते गोंयकारां हितान चिंतता हे बायलांक हितान चिंतताय ज्या पद्दतीन बारीकशें बील पास करपाचो प्रयत्न जालो आनीक हें कोमदादीचें बील तेमी जें पास केलें डिस्कशन तांकां करपाक नाशिल्लें ब्रूट मेजॉरिटी तेंगेली आशिल्ली आनीक हें बील नो डावट गोंयकारांक जें बेनिफीट जावपाक जायच पूण क्लॅरिटी सरकारा कडेन ना कोमदाद इज एन ओल्ड इन्स्टिट्यूशन आनीक दे हॅव देअर रायट्स बट सरकाराचो लक्ष आहा हांवें सुरवातेक पयले दिसा सांगलो ते म्हाजे इज ऑन द लँड ऑफ गोवा प्रायम लँड पळय हाय दे आर ओनली alienation of land is the agenda in all the departments. Every department you see a department like captain of ports selling land to Ganpat University. You see at how TCP culture is. I asked the TCP minister what were the cases under various sections. Odd figure 9.5 crores was done during Congress government. Absolutely Congress government at TCP regional plan scrap केल्लो. त्या सरकाराक लोकांक एक क्रोध आहलो परिवर्तनाच्या नांवान मनोहर पर्रीकरान 2012 सरकार केलें मेन इश्यू वॉज लँड बट टुडे इफ यू सी दी इश्यूज खास करून अंडर 17(2) अंडर 39A लँड्स बींग कन्वर्टेड लार्ज स्केल अंडर द प्रिटेक्स ऑफ सबजुडिस आनीक हिल कटिंग ज्या पद्दतीन गोंयांत जाता about 1,000 odd cases and the shocking part is that no FIRs are being filed, nothing is taken to a logical end. So this is a very very serious matter mechanism. आज आणि एक bill, public university bill, again without doing homework. Bila amendment जोरी तो घालपाक जाय opposition normally puts amendment हेच गाताय. And we are today playing with the future of our children. Goa University's ranking is going down. Procedure for a college under Goa University goes under tremendous amount of checks, especially check of infrastructure, check of quality, check of labs. पण आज या सरकारान ज्या पद्धतीन प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीज हाडलेले आसा अंडर दिस गाब and they can today get their universities, their sheds in any area.
absolutely any area. They can operate from a garage also. So private universities are given benefits rather than private universities are given benefits over local institutes. And the standard today, the state of the education is failing. आज निमाणो दीस आनीक ह्या दिसाक आमी जे डिमांड जाय, वी विल स्पीक ऑन दॅट अबाउट लॉ, लेजिस्लेचर. देर आर supplementary demands also put, and there are private members' resolutions. And in these private members' resolutions, we will highlight the importance of the NGOs, activists in the state of Goa. आनीक तुमकांय हांव सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा, बिकॉज यू ऑल वर दे रायट टिल दी एंड, till early morning, and you all give coverage to the ruling and the opposition, and to me also. म्हणून सगळ्यांक तुमकां काळजांता. ना very clear cut आसा. मिनिस्टरान सांगला about 9,000 applications through 16B. There is something known as provisional and full proof. 9,000 applications initially. He has said about, I think 25 lakhs or 17 lakhs under 17(2). And 39A he didn't want to give. So my charge was that these lands were being converted in agricultural land, low paddy field areas. So all the information out, but however, he's hesitant to reply. So you said Karnataka is more confident on Madhe. So what exactly it is? But definitely you see the way they are moving forward, no? With the way they have their preparations, the way they are, first of all, Amge in DPR itself was given to them. It had to be withdrawn. So they are much ahead of us. That is number one. Number two, they are prepared. They have their forest plans. They've made diversion plans. They have a budget that has already been allocated. So this shows the lack of what the state government in Goa is doing. Basically, it is an understanding that the Home Minister has already told in a public meeting in Belgaum. Goa and Karnataka, there is an understanding, and Madhe has been compromised. CM has said that only 5,000 or 6,000 non-Goans are getting that bill passed, benefit. Based on what is this particular section? This bill basically, Komdat should be given the right to give Hindi. फाल्यां मुगे घरान तुई आतां रिवेंज काडपा मुगे घरान तुई हाल्या ना हिंगा एक हुमके भोंवून येवपा जाय, ती मातशें त्या पद्दतीन करतले. दिस इज नॉट कॉन्स्टिट्यूट. वी आर 100% sure that in the courts will throw this on the first second. Last time illegal structure has been. No.